I'll dream until I make it real. Good morning friends. याचे आता ब्रेकफास्ट रेडी करपा उठला 8:30 जाली आणि एजिकियल आणि किवन न्हिदोन आहाय आणि मामी वडो उठलोली मामीन ब्रेड घेयले उठोन सकाळची ती सदां तेश करता ती पयली उठटा सगल्याक हाय आमी इल्यान पयली सान ती सान सुवय जालो आहा ती बेगीन उठपाची कितलें लेट पासून न्हिदले जाल्यार बेगीन उठटा ओके आणि मागीर मेळटा तुमकां मागीर ऑमलेट केलेली ब्रेकफास्टा फुडें आणि एक सायडीन चाव शिजतली मागीर आमी हांव येवन बेगीन मागीर कट करून मार्क केलो आनी मागीर कट केलो ती तुको एजिकियल येता मागीर तेगे आहा ती मागीर लास्ट शिवण जालें हेलो फ्रेंड्स ऐसे आता मामी थिंगसान येयली वडो येयल्ली मागीर येयन हांवें ड्रेस मार्क केलो कट केलो आनी शिवलो ओके तो ड्रेस तुमकां हांवें दाखयलो ना आनी तें आनी एक तेगे भायगे दिलें तेणें तें 6 वर्सांचें ओके तेगे कट कोत्ता तेन्ना तुमकां आनी स्टीच कोत्ता तेन्ना मागीर तुमकां हांव दाखयतलें हां तेगे मिरयां तो अशें करून स्ट्रेट कट तेगेलो वेस्टाचे सान लो वेस्ट एसो आनी मागीर मिरयांचो तो तुमकां हांव दाखयतलें आनी वो न्हू मातशें तेगे मामालो तेणें म्हाका दिलो तो तें म्हाका शिवपायलो तें तेगे फ्रंट ओपनींग आहा तेका लागून हांवें तुमकां दाखयलो ना कित्याक चडान चड म्हाका दिसना तेसो घालताय म्हूण ओके आनी आतां हांव तुमगे सासमाई तुमकां एक रेसिपी दाखयता खंय चड दीस जाले न्हू ही बीफ चिली फ्राय म्हळ्यार ती डिफरंट टेस्ट येयली अशें करून चिली फ्राय म्हळ्यार अशें करून ती मातशी दुसरे भाशे करता न्ही ती फस्ट टायम ओके आनी मागीर मेळटा तुमकां स्टार्ट करूं ती रिकॉर्ड करता आनी मागीर मेळटा तुमकां आलें लसूण पेस्ट 1 स्पून आनी 3 मिरसांग घेयल्या जितेल्यो हाफ स्पून हळदी पावडर 5 लवंगां इल्लो तिकेचो 2 इंचेचो आनी इल्ली मिरयां आनी इल्लें जिरें हें फोण्णां घालतलें भाजपाक जालें हें बारीक हांवें म्हणजे सादारण अशें पियाव घेयले 3 हेचो हे भाजपाक फोण्णांक मुठभो कोथमीर आनी 1 ओटलां आनी हें 1 टमाट तेल घेयलां हें बीफ मुगो बाय हाफ किलो आहा हां अर्द किलो आहा आनी आतां तेका हांव आलं लसणा पेस्ट लायता मीठ लायलें हां हाफ लिंबू घायला इल्ली नागडी घाला 1 स्पून नागडी
म्हणजे कुकरान घालत बाय हांव शिजोवन इल्लें उदक घालया इल्लें उदक घायलां बायको हेंचो फोंड दवरला हा फोंड भाजपा आतां तो मसालो घातलो दाखोवया ह्यो मिरसांगो तिकी आनी हें सगलें पेस्ट ते जाल बाय शिजोवन जाले हा कुकरान आतां ते काण हांव तितून घालता कुकरान तू दाखोवचें पडलें ना जाल बाय कुकरान हा जालें हे बटाट उकडले हांवें आतां तितून घालता टमाट घालता बाय हें शिजलें हांव जाली आनी आतां तितून हांव हें कांतोवन दवरलो न्हू कोथमीर आनी इल्लो ओटलां चेवो तो घालता तितून जाली बाय आमगेली हा चिली फ्राय जाली त्यात किवन तुमकां टेस्ट करून दाखयतलो केस जालें तें आय होप तुमकी आमगे रेसिपी लायक जातो म्हूण ओके ट्राय कराय आनी कमेंट बॉक्सान सांगाय फीडबॅक दियाय ओके सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग बाय